Otmea moja, काळजांतर देवाचे उपकारातून. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भुरग्यानो आणि बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र मिसाचे भेटेक तुमकां सगल्यांक मोगाचो येवकार. पवित्र सभाज पिराजीत काळाचो तिसरो आयतार समोर उमता आनी त्या सुमयार आयची वाचपां बाबा भयणीनो, धांवपळ देसांक पाळो दिवन देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आनी जेजू बराबर पुनर्जिवनपणाची परब समोर उबोवंक आमकां आपयता. धा उपदेश देवान आमकां दिल्यात. हें देणें देवाचें आमकां सगल्यांक आनी आख्ख्या संवसाराक आमचें जिवीत देवाच्या पावलांनी घालूंक, देवाचे कुशे प्रमाणे आमी चलूंक आनी देवाक जाय तेंच करूंक. तर ह्या वेळार ह्या मिसांत वांटो घेतना ह्या धा उपदेशाचेर विसर घातला. आमी त्या शिकूंक ना, ताची वळख घेवंक ना आनी वळख दिवंक ना देखून बोगसणी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगले आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. भुरग्यानो, तुमचेच खातीर ह्या वेळार मागात. देव जाणवाय तुमकां तुमच्या मामी डॅडीक मागून घेयात. तुमच्या इस्कॉलांत शिकयतल्या टिचरीं खातीर, मॅनेजमेंटा खातीर, देव संदेशकारां खातीर, तुमच्या फ्रेंड्सां खातीर मागात. सगल्यांक भलायकी मागून घेयात. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा, न्हय फातराच्या मंदिरांनी पूण आमच्याच काळजांनी तुका आमी बसूंक आनी खरो मान दिवंक फावो. पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवें मंदीर आमी बसयता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना. तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या बळान आमकां निगूत नितळ करून तुजे मोहिमेक भेटयलोलें जिवंत आनी पवित्र मंदीर जेजू सभे आमी जावंक निर्मी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी
देव हें सगलें उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देसांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडली. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. सर्वेस्परा, तुमच्या देवाचें नांव साप सुबें घेवं नाकात, कित्याक आपलें नांव साप सुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पोर देव कास लायनासतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. सर्वेस्परा, तुमच्या देवान दिल्ल्या देसांत लांब आंवक तुमकां भोगच्याक तुमच्या आवय बापायंक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, प्रदुवार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लोटीक गवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घोराची आशा दवरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचे बायलेची वो ताच्या चाकराची वो चाकोरणीची वो ताच्या बैलाची वो ताच्या गाडवाची वो खंयचेच ताचे वस्तूची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतोरें. देवाचे वळखकार. आमचो जबाब जावं दी. सुमया, तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताची. आनीक एकदां म्हणुया. सौम्या, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची समूर्त भोव बरी, जिविताची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे, नेण्ट्याची जाणवाय. जबाब. सौम्या, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पोश्ट उजोल, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सौम्या, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदां तोगपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब. सौम्या, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. भांगरा परोस निर्बेल भांगारावून काळजाक ताची आस. मोवा परोस पोलयेंतल्या मोवावून ओदीक ते गोडवे. जबाब. सौम्या, तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जुदेव लोक कुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता. पूण आमी परगोडटाव तो कुर्सार किळायलोलो क्रिस्त. हो जुदेवांक कांटाळो आनी ग्रीकांक पिशेपण. पूण देवाचें आपोवणें आसा तांकां, जुदेवांक तशें ग्रीकांक, तो क्रिस्त, देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परोस ओदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची अस्कोताय दिसता त्या मनशाच्या बळा परोस ओदीक बोरिश्ट. देवाचें उतोरें. देवाचे वळखकार. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात ताका सासणाची जिवीत मेळटा. सर्वेस्पोर, तुमचे सोबें आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. जिवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जुदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसाल्याक गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयाची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळयां बैलां सयत
देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दुळे ओतले आनी ताचे मांड ओमतिले. पाऱ्यो विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण तांच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयलो. देवानी ताका म्हणलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली गुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां परतिपाल केलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. देवानी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय? पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची कबर करतालो. तेन्ना जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो. तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो. आनी जेजून उलयल्ल्या उतराचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास दवरलो. पास्कांचे परबेक तो जेरुजाल्यांत आसतना ताणें केल्ल्यो कुणां पळोवन पुष्कळ लोकांन ताचेर विस्वास दवरलो. पूण जेजून जाल्यार आपलो विस्वास तांचेर देवलो ना, कित्याक तो सगल्या मनशांक वळखतालो आनी मनशां विशीं कोणाचेच साक्षेची ताका गरज नासली. मनशाच्या मनांत कितें चलता तें ताका तावें आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, भुरग्यानो, कोणें तुमकां गिफ्ट दिलें जाल्यार तुमी कितें करतात? सांगात पळया. इफ एनीवन गिव्स यू अ गिफ्ट, वॉट यू डू? फर्स्ट रिएक्शन कितें? कांय ना? कुशीक उडयता तुमी गिफ्ट? यू जस्ट थ्रो इट आउट समवेअर इन द डस्टबीन? कांय ना भुरग्यानो? कोणेंय गिफ्ट दिलें, मातशें मास्क देंवयात, उलोयात मातशें. कोणेंय गिफ्ट दिलें जाल्यार कितें करतात तुमी? डू यू प्रिजर्व इट? दवरतात तुमी सारकें? ना? कोणें दवरूंक ना? कोणें दवरूंक ना गिफ्ट? सांबाळून दवरलां गिफ्ट दिल्लें? कोणें दवरूंक ना? यू कॅनॉट फॉलो मी? तुमकां समजून हांव सांगता तें? कोणेंच गिफ्ट सांबाळून दवरूंक ना? कोणें दिल्लें तुज्या फ्रेंडान, मामी, डॅडीन दवरलां? मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, आमकां कोण गिफ्ट दिता तेन्ना आमी बरे भाशेन दवरता तें. ताची आपुरबाय कोत्ता, त्या मनशाचो उगडास कोत्ता आनी खुशाल जाता. उपरांत परतून केन्नाय तें पळयता आनी बरे भाशेन सांबाळून दवरता. धा उपदेश, 10 commandments are a gift from our loving Father. धा उपदेश जावन आसात देणे आमच्या दुनिया देवाचें, मोगाळ देवाचें, मोगाळ बापाचें आमकां. आनी हाची खबर मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. मोजसा लागीं सर्वेस्पर देव हे 10 उपदेश दिता आनीक ते पाळूंक इस्रायल पर्जेन ते पाळूंक, ती बासायल्या देशांत पावतात तेन्ना ते सांबाळूंक
आपयता आनी सांबाळून तांचें जिवीत ह्या धा उपदेशां परी करूंक तांकां आयच्या पयल्या वाचपांत सुचयता. बाबा भणीनो, धा उपदेशांत कितें आसा? धा उपदेशांत देवाची जाणवाय आसा. The wisdom of God is there in the 10 commandments. देवाची जाणवाय आसा. दुसरे सुवातेर देवाची शक्ती आसा थंयसर पयलोच उपदेश आसा. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करचो. दुसरो आसा देवाचें नांव, पवित्र नांव बेमानान घेवनाय, कित्याक हें पदवेन बोल्लोलें नांव. बाबा भणीनो, धा उपदेशांनी देवाची जाणवाय आसा. द विजडम ऑफ गॉड. देवाची शक्ती आसा, पॉवर ऑफ गॉड आसा. आनी देखूनच बाबा भणीनो, ह्या उपदेशांत आमकां देवाची कृपा मेळटा, देवाची सुफळाय सक्सेस मेळटा, देवाचो मोग मेळटा आनी बाराबोर सात्वीक जिवीत मेळटा. मनान दवरात सदांच. ह्या धा उपदेशांनी पयले सुवातेर देवाची जाणवाय आसा, विजडम ऑफ गॉड. दुसरे सुवातेर देवाचें बळ आसा, पॉवर ऑफ गॉड. तिसरे सुवातेर देवाची कृपा आसा, ग्रेस ऑफ गॉड. चवथे सुवातेर देवाची सुफळाय आसा, सक्सेस ऑफ गॉड एंड सक्सेस ऑफ आवर लायफ. आनी शेवटी देवाचो मोग आसा आनी सात्वीक जिवीत आसा. सदांच ह्या उपदेशांत आमकां मेळटा तें मनान दवरात. आनीक हेंच तें वळखून घेवंक आयच्या पयल्या वाचपांत मोजसाक देव सांगता, मोजसान वचून पोरशेक सांगूंक. देखून भुरग्यांनो आनी बाबा भणीनो, आमी पयले सुवातेर मानून घेवंक जाय, धा उपदेश देवान दिल्यात. देवान दिल्यात ते सांबाळूंक, तांचेर विसर घालूंक न्हय. देवान दिल्यात तांची ओळख घेवंक. आनी हाका लागून दुसरे स्मृतीच्या पुस्तकांत 26व्या स्वरांत 6 ते 7 वळींत सांगता आदल्या कोरांत, हे धा उपदेश तुज्या ओंठांचेर आसूं, तुजे जिबेर आसूं, तुजे मुखार आसूं. तूं ते नियाळ तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांच्या भुरग्यांक ते शिकय. कित्याक तातूंत देवाची जाणवाय, देवाचें बळ, देवाची कृपा, देवाची सुफळाय, देवाचो मोग आनी सात्वीक जिवीत आसा. बाबा भणीनो, हाचे प्रमाणे म्हज्यान तुमचें जिवीत जावंक जाय. हेंच जेजू शिकोवंक आयलो. आमी तर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या स्वरांत 17व्या वळीन गेले जाल्यार जेजू सांगता हे भाशेन, सुमूर्त व भाकणारांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावोवंक आयला. आनी हाका लागून म्हणटा, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यान सुमूर्ती वेली एक तिकली पर्यान ना जावची ना. तर बाबा भणीनो, देवान दिल्ले उपदेश जेजू आमकां शिकोवंक आयला आनी ते शार्ती पावोवंक आयला. आमचें जिवीत तांचे वरवीं देवाचे जाणवायेन, देवाचे कृपेन, देवाच्या बळान, देवाचे सुफळायेन, देवाच्या मोगान आनी सात्वीक जिवितान भरूंक आयला. आनी हेंच तें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बाबा भणीनो भाग्यवंत पावलो बरोवन आमकां सांगता. दुसऱ्या वाचपांत गेले जाल्यार आमकां मेळटा, जेजू क्रिस्तांत आनी ताचे शिकवणेंत देवाची शक्ती आनी जाणवाय आसा. जेजू क्रिस्तांत आनी ताचे शिकवणेंत देवाची शक्ती आनी जाणवाय आसा. हें दुसरें वाचप आमकां कळीत कोत्ता.
देवाची शक्ती आनी जाणवाय जेजूंत आसा देखून बाबा भणीनो जेजू सांगता हे मंदीर तुमी मोडून उडयात आनी 3 दिसांनी हांव तें तुमकां बांदून दिता. कितें घडलें बाबा भणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू देवाची पदवी परगोडटालो, देवाची कृपा परगोडटालो, देवाच्या बळाक गोवाय दितालो. आनी तेन्ना बाबा भणीनो तो देव मंदिरांत जो भ्रश्टाचार चलतालो तो पयस सावूंक वावुरता, मांड उमतिता, सावकारांचे दुड पोत्तिता आनी तांकां धांवडायता. आनी तेन्ना फारिजेव धर्मशास्त्री तिणटात आनी म्हणटात, तिडून म्हणटात, तूं हें कोणाचे पदवेन कोत्ता? ही पदवी हें बळ दाखोवंक तूं कसली आमकां कुणां दितलो? आनी तेन्ना जेजू सांगता हें मंदीर मोडीन उडयात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदतां. बाबा भणीनो मंदीर म्हणटात तें हांगासर फातरांचें मंदीर न्हय, नॉट द टेम्पल ऑफ द स्टोन्स, फातरांची गोस न्हय, पूण जेजू आपल्या जिविताची खबर कोत्ता. कित्याक जेजून सांगलोलें आपूण जेरुजाल्याक वेतलो, थंयसर म्हाका धरून दितले, म्हाका कुरिसाचें मरण फावो करतले, 3ऱ्या दिसा देव म्हाका पुनर्जिवंत करतलो. बाबा भणीनो ते विचारतात खंयचे पदवेन तुवें कोत्ता ताची कुणां आमकां दी. जेजू म्हणटा हें मंदीर मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. बाबा भणीनो अशें म्हणटात तेन्ना जेजू आपल्या पुनर्जिवंतपणाची खबर करता. पुनर्जिवंत आपूण जातलो 3 दिसांनी तें कळीत कोत्ता. बाबा भणीनो आमी ह्या पिराशीत काळांत आसा भुरग्यानो, ह्या पिराशीत काळांत आसा कोरेजमाच्या काळांत. हो कोरेजमाचो काळ दुसरी वस्त न्हय, पूण जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक तयार जावचो काळ, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक तयार जावचो काळ. जाल्यार आमी हें पुनर्जिवंतपणाची परब समोरुंक तयार जाता तेन्ना कितें करची गरज? आयच्या पयले वचप सांगता ते भाशेन दावबदेस देवान दिल्यात हें मांडून घेवची गरज, ओळखून घेवची गरज. 10 commandments are given by God and this is the truth we need to accept. हें तें सोत हांवें तुमी मांडून घेवंक जाय. पयले सुवातेर हें पवित्र सभा आयच्या दिसाक ह्या वाचपा वरवीं ह्या आयच्या आयताराक आमचे कडले मागता. Accept that the 10 commandments are given by God. देवान हे दावबदेस दिल्यात, ती ओळख घेवची गरज, ताची ओळख घेवची गरज. दुसरे सुवातेर ह्या दावबदेसांत देवाची जाणवाय आनी बळ आसा. The wisdom of God and the power of God is there in these 10 commandments. हें मानून घेवची गरज, हें सत मानची गरज. आनी हाका लागून हांवें तुमी बाबा भणीनो हे धा उपदेश बोर घेवन शिकूंक जाय. हांवें तर आतां विचारलें जाल्यार सगळीं लॉजीक पडटलीं, आवय बापूय पडटलीं आनी बाराबोर भुरगीं पडटलीं. कित्याक 10 उपदेशांचेर विसर घातलेलो आसा. पयले सुवातेर मानून घेवया 10 उपदेश देवान दिल्यात. दुसरे सुवातेर ह्या 10 उपदेशांत देवाची जाणवाय आसा, देवाचें बळ आसा, हें वळखून घेवया. आनी हाका लागून तिसरे सुवातेर बोर घेवन शिकुया, दुसऱ्यांक शिकोवया, तांचे प्रमाणे आमचें जिवीत मांडुया, दुसऱ्यांकूय बरें जिवीत जियोंक शिकोवया. आनी शेवटी लास्टली बाबा भणीनो सदांच ही उतरां मनान दवरात. जो कोण 10 उपदेशांचेर विसर घालता तो
देवाचेर विसर घालता, कित्याक हे देवान दिल्यात. जो कोण दाउबदेसांचेर विसर घालता तो देवाचेर विसर घालता. आवय बापायनो, भुरग्यानो, संदेशकारांनो, हे मनान दवरात. तुमी तर तुमच्या भुरग्यांक दाउबदेस शिकयनात जाल्यार देवा मुखार तुमकां कास्त फावो जातली. देवाचेर तुमी विसर घालतात. दाउबदेसाचेर कोण विसर घालता तो देवाचेर विसर घालता. कोण देवाचेर विसर घालता तो देवान धाडलेल्या जेजू ताच्या पुताचेर विसर घालता. कित्याक जेजू सांगता माथेवाच्या शिव वर्तमानांत 5:17 वडींत, हांव समूर्त वो बाकणारांची शिकोवण काडून घेवंक ना, हांव ती शार्ती पावोवंक आयलां. आय हॅव नॉट कम टू एबॉलिश द लॉ बट आय हॅव कम टू फुलफील द लॉ. देखून बाबा भणीनो, जो कोण देवाचेर विसर घालता तो जेजू ताच्या पुताचेर विसर घालता. आनी जो कोण जेजूचेर विसर घालता तो सासनीक जिविताचेर विसर घालता. हे सासनीक जिवीत म्हणटा तें इटर्नल लायफ, स्वर्गाचेर विसर घालता. सदांच मनान दवरात. डोंट टेक 10 कमांडमेंट्स लायटली. आवय बापायनो, हे मनान दवरात. जो कोण दाउबदेसाचेर विसर घालता तो देवाचेर विसर घालता. देवाचेर विसर घालता तो जेजूचेर विसर घालता. कित्याक जेजू आयला संवसारांत समूर्त काडूंक न्हय, ती शार्ती पावोवंक. जो कोण जेजूचेर विसर घालता तो सास्तीक जिविताचेर विसर घालता. कित्याक जेजू आयला आमकां सास्तीक जिवीत दिवंक. आनी हाका लागून तो म्हणटा जिवाच्या शिव वर्तमानांत 11:25 वडींत, हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हें म्हाका मेळटा ह्या संवसारांत न्हय पूण स्वर्गार सासणाच्या जिविताक. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मरितान जल्मलो, 5 काल ताणें कोस सोंसले, ता क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, 3 दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गार सोडलो, सोर पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला, थंय तान शिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी वेळार करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान, आमच्या बिस्म साहेबान, आमच्या याज्ञिकांनी, सगळ्या बिस्पांनी म्हत्वाशांनी जेजूचेर नदर घालून आपलें जिवीत आनी पोजीचें जिवीत दाउबदेसा वरवीं मानून हाडूंक तांकां गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान पोरजे मोदें फूट घालपाचें बंद करूंक आनी पोरजेक एकवटान देवाच्या आज्ञा प्रमाणे सांबाळूंक आनी फुडें व्हरूंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांत दर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी दाउबदेसा प्रमाणे आपल्या कुटुंबाच्या वांगडे जिवीत फुडें व्हरूंक, ते शिकूंक, ते शिकोवंक, तांची ओळख दिवंक
ते घेवन जिवीत बरें करूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सगल्या भुरग्यां खातीर जे हांगा आसात हांगा नात, आमच्या तरणाट्यां खातीर, आमच्या पिडेवंतां खातीर, आमचे वांगडी परदेसांत आसात तारवार दुसऱ्या जाग्यांचेर वा उरतात ताचे खातीर, तांकां आनी आमकां सगल्यांक भलायकी दी म्हूण राखान सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही आमची मागणी आयकून घे. तुज्या दावदेसां परमणे आमचें जिवीत चलय. तांचेर विसर घालिना जावंक, पूण ते आमी शिकूंक, बाबार्थान सत मानूंक, आनीक एकामेकाक शिकोवंक आनी आमचें जिवीत ताचे प्रमाणे करूंक तूंच आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bapak bejoy loli kursa boli ada papia chatan galda pakya chadoyal bapa Patkiacha bolidana Hatzurun vato magda Patkiacha doyal baba Patkiacha bolidana Hatzurun vato magda. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. उबी रावया. सर्वेस्परा, भोव पवित्र देवा, तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तुका भेटयता. ताचेच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बरोबर आमकांच तुजें जिवीत पवित्र मंदीर कर, जिवें पवित्र मंदीर कर आनी सगळें आमचें जिवीत नितळ मोगाल काळजाची भक्ती जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वारताव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळयान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें. तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका
परिपूर्ण मोहिमा दिवंक ताळें काळीज जळटालें देखून ताणें तुका व्हडे कुशीन आपल्या मोन्नाचें आनी पुनर्जिवनपणाचें सुपून बलिदान ओपून दिलें. अशी बेठयलोली आपलीच कूड तुजे मोहिमेचें उत्तम मंदीर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यान हे कुडीच्यान जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे जिवे फातर म्हूण ओळखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pavitr, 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 दळभरांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया. भावार्थाचो गोठ परगटुया. Sonia Jesu, ami hono kata, ani higazitle pieta. Title spauti, tu wojwowanie su, ami dusze moron porkuta. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक
तुझे पोरजोळीत मुखामोळ पळेवूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिचे पोती बागेवन जुजे बागेवन दवरूंक दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याचे मागणे सगलीं व्हडल्या ताळ्यान आनी बाबार्थान बराबर करुया. सगलीं म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज सामुखां येवं. तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटपी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमन्यावाच्या वेळार आमी उबीच रावुया. आमच्यो हांव सिस्टरी आनी युकरिस्टीक मिनिस्टर तुमकां कोमन्याव घेवन येतल्यात. कोमन्याव हाताचेर घेवचो दावा हातूंच उजवात सकलाक व्हडल्यान आमेन म्हणून जबाब दिवचो. कोमन्याव घेतोच बसूंक येता.
Maka fabunoy sumyan hiu mochitay duga uloy mogore kuto maka favoshiku maka fabunoy sumyan hiu mochitay duga uloy mogore kuto maka favoshiku surgi tuji sivaso durai duka surgo turgui ai lai tu devu kirkor patya pasur surgi tuji sivaso durai duka surgo turgui ai lai tu devu kirkor patya pasur maka fabunoy sumyan hiu mochitay duga uloy mogore kutor maka favoshiku maka fabunoy sumyan hiu mochitay duga uloy mogore kutor maka favoshiku swatik shizu mogara surgi chakamara kuisut butsu hautuka maka sadunaka swatik shizu mogara surgi chakamara kuisut butsu hautuka maka sadunaka सुमी आमच्या काळजेन आयिल्लो आसा
ताकार घेऊया सगून उबी रावया आनी क्रिस्ता- बरोबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर क्रिस्ताची कुडी म्हजें थारोन कोर क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कोर नाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड कोरात तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय भोगता सांगाती तुका वाकाणशाक आमेन. बसूया प्रार्थूया भोव पवित्र आनी मोगाल बापा तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्याच्या जेवणान जेजूचे कुडीन आनी रोगतान दादोशी केल्याय ह्या व्हडा उपकारा पासत आमी तुका आदीन वाचता ह्या जेवणान जेजूच्या मन्नांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक बोल्लोले सांदे आमकां कोर आनी पोरी न्हूच ह्या फातरांच्या मंदिरांत पूण आमचे आख्खे जिणेंत तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. घरा विच्या आदी मागता भुरग्यांनी तुमी बसल्यान तें कदेल चेर व्हरून फाटल्यान नळाक घालचें भितर थंयसर इगोजेच्या कॉरिडोरांत म्हूण मागता सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक तुमचे सोवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार तुझी पवित्राय सूर्यावरी फांगता तोरी हांवें तुका ओगमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा तुझी उत्तम तोर